पळय आमी न्ही हे हॉलिस्टिकली पळोवपाक जाय. युरी आलेमांवचे वेल्थ आसा म्हण आतां ताजेर अटॅक केला. हाचे पयलीं आमचो जीपीसीसी प्रेसिडेंट आसा ताजेर अटॅक केल्लो. आतां ही दिल्लीच्यान येतात ती म्हणटा आमी ऑपोजिशनान आसा जाल्यार जो सरकार आसा बीजेपी तांकां अटॅक करिना. जे गोंयचे डिस्ट्रक्शन जाला, लूट आसा, करप्शन आसा, जॉब स्कॅम आसा ताजेर कांय ती गजाल करना. फकत येता आनी प्रिन्सिपल ऑपोजिशन पार्टी आसा पळय ताका अटॅक करता. हातून कितें दाखयता? ती करता काय बीजेपी तांकां सांगता काँग्रेसाक अटॅक कर म्हूण. पयलो केजरीवाल आयलो ताणें अटॅक केलो. आतां ही करता. तांच्या प्रेसिडेंटानूय अटॅक केलो. सो आमकां स्पश्ट जाता की आयदर तांचेर प्रेशर हाडटा बीजेपी काँग्रेसाक अटॅक कर, नाजाल्यार ही पळय आमी म्हणटा युनिटी जावपाक जाय ऑपोजिशन पार्टीची ती फोडपाक तांचो प्रयत्न आसा इतले. सर अलायन्स खंय तरी एक बाकीचे जशे मनोज परब बाकी खंय तरी एकट्या एका प्लॅटफॉर्मार येयले बट आप एवरी टायम फाटल्यान चलता. हेचे तुमचे कशें पळय तांच्या मनान कितें आसा आनी कितें आमकां खबर ना. बट तांचे एक्शन्स तांचे पळय ते स्टेटमेंट्स जाता जे पळय ऑपोजिशनाक अटॅक करता तातूंत आमकां एक कन्विन्स जाता आमी की आय थिंक सो दे डोंट वॉन्ट द ऑपोजिशन युनिटी. जेन्ना केजरीवाल येवन काँग्रेसीक अटॅक करता, आतां ती तांची एक्स चीफ मिनिस्टर ती येवन अटॅक करता, तातूंत स्पश्ट जाल्लें आसा तांकां युनिटी नाका. तांकां गोंयचें पळय हें आमी झूज मांडलां, लढाई चालू आसा गोंया साल्वार करपाक, तांकां कितें पडना. दिल्लीची न्ही, गोंयचे पाड घाले विकल्यो जमनी तांकां पडना. आमी गोंयकार आसा, आमकांच लढाई करची पडटा.